बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सगळे असो मोगाच्या भावनाने पवित्र रितीन फावती पुरी वाटो जोचे खातीर आमच्या पातकाचो उलास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मोक्षणे मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणया हांव पातकी मनाची पुत्रा आमची काकूत करून आमची पातकां मोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन। सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर खडोगडीच रावन आमचे खासगी इंतेसां बापा मुखार दवरुया। प्रार्थूया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या प्राचीन काळात भोंवण करून आमचे पातकी सोयीन आमी दोमायता तुका वदरेकून आमची काळजां तुज्या मोगान अदीक आनी अदीक पेटय ह्या आमी मागता आमच्या सुन्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आमेन। इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा जशे पावस आनी वत वळवा तावन पडटात आनी बेश्टी पोतून चडना बगर गोप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुकळ कोत्तात आनी किल्लायतात तशेंच म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायला तें शांती पावयता। देवाचे उतोरे आमचो जबाब जावन दी आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता सगळीं म्हणुया आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता। म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोवयात एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखारुया सर्वेस्पराक हांव आशेवन सोदता तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता। जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता। ताचेर दोळे लावून रावात तुमी सोदोसाल भुरगुटल्यात तकली पोंदाक घालून तुमकां कधीच पडचें ना जोडिल्ल्यान पडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो। जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता। सर्वेस्पोर खोट्या मनशाक फाट व्हरता रितुमे वेलो ताचो ग्रास नाच करता सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात ताच्या मागण्यांची बोग ताच्या कानार पावता। जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता। बरी मनशां उलो मागतात सर्वेस्पोर तांची आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता। जांचे काळीज दुखोवला कंट्रोला तांचे सर्वेस्पोर तांचे सवय सर्वेस्पोर आसात तांचे मन वळवळटा जांचे सर्वेस्पोर हात उरता। जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतलो निवारता।
उद्गार उद्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतली भायर सोडटा त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदा जेजून म्हणे तुम्ही प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परीन उतरांचो बडबड करूं नाकात. उतरांची चड बडबडी करून आपले मागणे आयकून घेतले अशें तांकां दिसता. पूण ताचें सारकें जावं नाकात. कारण तुमकां कितें गरज ते तुम्ही मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुम्ही अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस. आनी आमकां कायरेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमच्यो चुकी बक्षितलो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भाव भयणो, आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू आमकां मागणें करूंक शिकयता. आनी कशे भाशेन आमी मागणें करचें हाचे विशीं आमकां थोडो उजवाड दिता. तर जेजू आमकां कितें सांगता काय कशे भाशेन आमी मागणें करूंक जाय. आमी मागणें करूंक जाय देव आमचो बाप म्हणून ओळखून घेवन. We should pray by knowing that God is our Father. मोगाच्या भावांनो, या मागण्यांत जेजू आमकां देवाक बाप व आब्बा म्हणून उलो करून आमकां शिकयता. आनी देवाक बाप म्हणून उलो करप म्हणजे कितें काय? देवाक बाप म्हणून उलो करप म्हणजे मानून घेवप that God is personal. म्हजो देव आमचो देव म्हणून मानून घेवप. मानून घेवप की म्हज्या मध्ये आनी देवा मध्ये एक खोल सोयरीगत आसा, एक खोल इश्टागत आसा. आनी ही सोयरीगत ही इश्टागत म्हळ्यार आवय बापाय आनी भुरग्यां मध्ये आसलेली इश्टागत. देखून देवाक जेन्ना आमी बाप म्हणून ओळखून घेता तेन्ना आमी मानून घेता खरेपणी हांव देवाचो भुरगो, देव म्हजो बाप. अशे भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, आजून उलोवंक जायना आसलेली भुरगीं पासून आपली आवय कोण आनी आपलो बापूय कोण ती वळखतात. ते भाशेन आमी देवाक पळोवंक नासतना लेगून आमी देवाक वळखता म्हूण आमी थावे करता. आनी देखून जेजू आमकां सांगता देवाक बाप म्हणून उलो कर. तुजो खासगी देव पर्सनल म्हणून मानून घे. जे भाशेन भुरगीं आवय बापूय आपलो मोग करतात म्हणून मानून घेतात, तशें जेन्ना आमी देवाक बाप म्हणटा तेन्ना आमी उठून घेता देव म्हजोय जायतो मोग करता. आनी देखून म्हाकाच्या भाव भयणांनो, आमी केदेंय व्हडलें केदेंय धाकटें मागणें करून आमी सदांच मानून घेवंक जाय देव म्हजो बाप. We pray knowing that God is my Father. दुसरे स्वातेर म्हाकाच्या भाव भयणांनो, जेजू आमकां सांगता we should pray seeking God's honor. आमी मागणें करूंक जाय देवाक महिमा जोडून घेवचे पासून. मोगाच्या भाव भयणांनो, दिसा दिसपट्टी जिवितांत आमकां जायत्यो गरजो आसात. आमकां खासगी गरजो आसात, पर्सनल नीड्स आसात. आमकां फॅमिलीच्यो गरजो आसात, फॅमिली नीड्स आसात. आमकां समुदायाच्यो गरजो आसात, कम्युनिटी नीड्स आसात. पूण ह्या सगळ्या मध्ये अतीक गरजेचें तें म्हळ्यार देवाक महिमा आनी मान दिवचो. आनी देखून जेजू हे आमच्या बापा ह्या मागण्यान आमकां आमचे आवडे दवरता. तुज्या देवा लागीं आमी मागूंक जाय.
पूण जेजू आमकां शिकयता ह्या सगळ्या वस्तू मध्ये पयलीं आमी देवाक मान आनी महिमा घेवन दिवचो आवडो आमी देवाक उक्तो करूंक जाय. आनी पूण ह्या मागण्यांत आमच्या बापा ह्या मागण्यांत 3 पयले आवडे आमकां मेवतात ते देवा वाटेन आमकां मेवतात. आनी कितें म्हणटा आमी म्हणटा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमचे मदें येवं, तुजी खोशी आमी सदांच करून पावो. आनी पूण म्हाका भावनांनो आमच्या जिवितांत आमच्या मागण्यांत प्रायोरिटी म्हळ्यार टू ब्रिंग ऑनर एंड ग्लोरी टू गॉड. देखून जेजू आमकां शिकयता आमी कसलेय मागणे करूं, केदें व्हडल्यो केदें ल्हान तें जावं, वी हॅव टू ऑलवेज सीक टू ब्रिंग ऑनर एंड प्रेज टू गॉड. देखून जेजूच्या जिवितांत पासून म्हाका भावनांनी नदर मारली जाल्यार जेजूचे मागणे सदांच ते बापा तुजी खोशी करूं, तुजी खोशी जावं. जेजूचे मागणे सदांच हे आमकां जो कोण म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाठयला त्या बापाक मानून घेता, जो म्हाका नाकारता तो म्हाका पाठयला त्या बापाक नाकारता. कित्याक बाप आनी जेजू एकूच. सगळो वेळ जेजूचो हुस्को बापाक महिमा दिवचो. आनी जेजू आमकां ह्या मागण्यांतल्यान शिकयता मागणे करतना आमचोय सदांच हुस्को जावंक जाय, पयलो बापाक मान आनी महिमा दिवचो. आनी तिसरे सत्य म्हाका भावनांनो ह्या आमच्या बापाय मागण्यांत जेजू आमकां शिकयता कशे भाशेन आमी मागणे करचे. वी हॅव टू प्रे डिपेंडिंग ऑन गॉड फॉर एवरीथिंग. आमी मागणे करूंक जाय देवाचेर पातळून. सगळ्यो आमच्यो गरजो ताच्यान शांती पावोंक जाता म्हणून मानून घेवं. जसो म्हाका भावनांनो भुरगीं आपल्या आवय बापायचेर सगळ्या आपल्या गरजांक फाटयतात. आवय बापूय नासतना भुरग्यांच्यो गरजो शांती पावोंक जायना. भुरग्यांच्या एकलीच ल्हान व्हड जावंक जायना, तांकां आवय बापायचो आदार जाय. ती भुरग्यांच्यो गरजो शांती पावयतात. तशेंच आमी जेन्ना मागणी करता तेन्ना आमी ओळखून घेवंक गरज देव नासतना ह्या संवसारांत म्हज्यान कांयच करूंक जावचें. आनी देखून ह्या मागण्याचो दुसरो भाग जेजू आमकां 3 दिसा दिसपट्टी गरजो बापाक उक्त्यो करूंक लायता. आनी त्यो म्हळ्यार दिसपट्टो गिरायज आमकां दी, आमच्या चुकलेल्यांक भोगसूंक आमकां शिकय, तांणीक पडोवंक आमकां दिवंक नाका. सगळो वेळ देवाचेर पातळून जिवंक जेजू आमकां शिकयता. तर म्हाका भावनांनो आमी मागणे कशें करचें. दिसा दिसपट्टी जिवितांत सगळो वेळ देवाचेर पातयेता म्हणून आमी ओळखून घेवचें. वी प्रे डिपेंडिंग ऑन गॉड फॉर एवरीथिंग. तर म्हाका भावनांनो ही शिकवण दिसा दिसपट्टी जिवितांत देवारान घालून आमकां फावो ती कृपा आनी बळ दी म्हणून ह्या दिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. देवा पुतो आमी घेता ताका आमी साबाक दिला साबाक जावपी जिविताचो मोगान केले वेदोळेचो बापा तुजे सर्वेस्परा सोल वस्तूच्या रोजगारा तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोहिपासान मानून घे. ताचे वरवीं त्या जिवितांत आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिवितांत आमकां उपकार असो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां ओबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोल भुरगेदारा आनी सासणाच्या देवा सोलकाय आनी सोलकाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोगावणी दितना ओगुणाचे बोल मोडटाय. आमचे मन सुबारताय.
वेगवेगळे शेगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दितात त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा तांचे एक सांगा की आमचे ताळे मिळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 देवाचा सर्वेश्वर मूर्तो स्वर्गाने संसार भगवान पुरुषांनी तुला जय जय सर्वेश्वराचे नामे येणारा काय पुरुषांनी तुला जय जय बाबा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या सोयीक आत्म्यान काडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच भशेन कोस मरोंक सोंसुवेच्या आदी ताणें उलो घेतलो तुका निर्वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच करून जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासीक कोराराचें हें रगत पातकाचें मोगसणें म्हणच्यार तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात दुसरो जबाब दिवन भावार्थाचो बूट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो मुळो खाता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमच्या सोमेसान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवत बापा फिलीप नेरी आमच्या दोनी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेळ्यार काय आमच्या भावापणाची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टागतीक मेळिल्ल्या सोमेसान तुझे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवन फावो कर आम्हा सोमेसाची दोळ्या करून आमी मागता आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती तिचो पती भागवत तुझे सांगाती भगवंत तुका आनी सोरकाली तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वाडली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर उद्वेगान बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सोडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना ती घेवन आमी म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य संपलायो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरायच्या संघानी आनी आमचे चुकलेल्या पक्षितां तशें आमची नाटकां बोगस आनी आमकां सर्वेस्परा सुरवायटांनी आमकां निवार दोळ्या करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी स्वर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परवाशान अपरेखता तर आमकां तुजे उदार काकुळकीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांनी वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेदान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या एकामेकाक माये मोगान शांती दियात देवाची सेवा केली संसाराची पावसाची केली तुमची देवाची
वचन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सर्वंडार या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान की आमी सगळीं सुवाळी देवा काकणसार बाबा त्या देवी गुटा वरवीं आमचो संवसारी आज्ञा आमी पाळून आनी सगळीच्या वस्तूंचो मोग करून आमकां आदार दी या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोम्या आसूं सर्व उबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून बसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा